एरिया म्युनिसिपालिटीचे एरिया तातूंत भितर गार्डन आसा, भुरगीं वतात, जाणटी वतात, त्यांना सदांच उठून आमचे स्मारक आसात, आमचे आराध्य दैवत आसात, ती ते पळोवपाक मेळटा, सदांच इन्स्पिरेशन येता, मोटिवेशन येता. रायट प्लेस कोणाक डिस्टर्ब करना. सांगे वाठारांत छत्रपती शिवाजी महाराजांचो पुतळो उभारचो अशी लोकांची इत्सा आशिल्ली. त्याच संबंधान सांगे नगरपालिकेच्या काउन्सिलरांची बसका जाली. या वेळार या ठरावाक 10 मदल्या 6 काउन्सिलरांनी मान्यताय दिली. जाल्यार 4 काउन्सिलरांनी विरोध केलो ना, मात त्या बाबतची जागा बदलची अशें नमूद केले. मजगती हो पुतळो म्युनिसिपल गार्डन वाठारांत उभारतले, तीच योग्य जागा आसा अशें कांय काउन्सिलरांचे म्हणणे. सदर बसकेत समाज कल्याण मंत्री सुभाष फळदेसाई लेगीत हजर आशिल्ले. चर्चीच्या मुखार विरोध कित्या खातीर? चर्चीक शिवाजी महाराज ती चढाई करता कितें? चर्चीक आनी पुतळ्याक कितें प्रॉब्लेम आसा? गेल्ल्या फाटी शिवून यांची आनी आमची मॉन्टी बेस्टे बाराबो येयली आनी तेन्ना हे सायडीन शिव केली जाता ते मॉन्टी बेस्टे दोन्ही वटच्यान घेवया न्ही, दोन्ही आसा ती इंडिपेंडेंटली जाले घेऊ. डिस्टर्बन्स जाता. डिस्टर्बन्स काय जावचो ना. एक जर शिवाजी महाराज जो आराध्य दैवत ते डिस्टर्बन्स एक दिसा खातीर जाता म्हणून पुतळ्याचेर तुम्ही ऑब्जेक्शन हाडटा. आराध्य दैवत म्हणून व्हिडिओ काडून ताची फाटल्यान कित्याक लागता? बांदला कित्याक आसा पळय सायडीन आसा सायडीन कित्याक ते गार्डनान भितर आसा न्ही, सगळे पुतळे आसा. कोणा ऑब्जेक्शन आसलो हात पेर करा. लास्ट टाइम तू सरान वेट करपा लागले आणि पास मोळ मारीत राव, व्हिडिओ काढो. त्याच्या नंतर पे लास्ट टाइम दोन कमिटमेंट कॉन्फ्लिक्ट होता. बरे दोन्ही कॉन्फ्लिक्ट काय काय सर सदांच आमच्या हार्मोनी आसा, कम्युनल हार्मोनी आसा, मेंटेन करूया आणि कम्युनल हार्मोनी. सर दोन्ही फंक्शन बाराबाईला कॉन्फ्लिक्ट जावचे आम्ही अंडरस्टँड करूया. सर बाजूला गेल्या आम्ही अंडरस्टँड करूया आणि ती सर मार्केटा गेल्या आणि सगळा बाजूला गेल्या. अरे मार्केटात जाऊन ट्रॅफिक कंजेशन करून सर बांडोळा फुटला गावलेटा मध्ये निघाल्या मोदी गेल्या त्या प्रॉपर्टी भितर आता आणि किती प्रोजेक्ट आयला आसा ती खंय बांगोळकरांक दयानंद बांगोळकरांच्या मुखार खंय प्रपोजल घालपाक जाय खंय कोण संगमान सेशन दिले निघाल्या म्हणून हाके दिले. तर तू किती फोडी कोण रे पुण्या दिले रे मशू संगमान मला ती निघाल्या गाल्या म्हणून आता गाल्या परत सांगता हांव चर्ची मुखार घालया. चल या सजेशन दिता. चल सर मुगे सजेशन कोणाक घे म्हणल्यार काय चर्ची मुखार गार्डन एरिया म्युनिसिपालिटीचे एरिया तातूंत ही रिच्युअल्स चलता. सर मोदी गेल्या ती दर मारतात जावं आनी कितें करतात ती रिच्युअल्स चलता न्ही. कोंबो मारतात ती दर मारतात ती. आमगेले रिच्युअल्स होते मॉन्टी प्रोसेशन काडटा इचार तेंगा प्रोसेशन काडली जाल्यार कोण हाडायना न्ही ते. या रिझोल्युशना भितर घेवया. प्रोसेशन काडल्यार कोण हाडवचो ना म्हणून रेझोल्युशन घेवन ऑन द डे ऑफ ज्या वेळार कॉन्फ्लिक्ट जाता त्या वेळाचेर बाबा खंयचे टायमींग वाटून घेवपाचो. सकाळ फुडें 9 म्हळ्यार छत्रपती शिवाजी महाराजांचे कंप्लीट करपाचें नाल्यार सांजचे कितें एक टायम दिवपाचो. रेझोल्युशना भितर बरय. दोन्ही विशय असो आशिल्लो की आयज एक अजेंडाचेर आयटम आशिल्लो की छत्रपती शिवाजी महाराजांचो पुतळो उबारपाचो किंवा पोर्ट्रेट घालपाचें किंवा गार्लेंडींग करपाचो. आनी हाचेर खुबशे परत व्हिडिओज येताले. सांगे नगरपालिकेचे सगळे नागरीक खूब जाण म्हजे कडेन आयले आनी ते सांगपाक की हो विशय तुमी लावन धरपाक जाय. आनीक हांव नॉर्मली खंयचे म्हाका फावता तेन्ना सांगे नगरपालिकेच्या मिटिंगेन येता, पूण हांव केन्नाच म्हज्या 5 पयशांचेर तांचेर बॉसिंग केलें ना. तांकां ज्या जाग्यार म्हजी मदत लागता, तांचे सॅलरीज ग्रांट्स मेळपाचे आसतले किंवा तांकां भाड्याचे रिकवरी आसतले किंवा तांकां तांच्यो प्रिमायसीस आसा त्यो लेट आउट करून सरकारा कडच्यान तांकां रेवेन्यू मेळपाचे, ह्या सगळ्या गोश्टीं भितर हांव तांकां मदत करीत आयिल्लो आसा. पण विनाकारण प्रत्येक वेळार म्हाका एक ट्रोल करून कांय मनीस हांगा कांय काउन्सिलर आसा पळय न्ही, म्हजो संबंद नासतना प्रत्येक वेळार काराळेचो रिंग मास्टर आनी हे ते शिवाजी महाराजाचो फक्त हें घालून मिरयतात, हें करतात म्हणून हांवें डिसायड केलें की पयर एक आमचे जागृत गोवा म्हणटा ताणें न्यूज केलो की ताचे फाटल्यान म्हणजे ट्रोल करतात ते पसून चेअरपर्सना फाटल्यान लागून की छत्रपती शिवाजी महाराजांचो आमचे आराध्य दैवत संपूर्ण भारतभर ते आराध्य दैवत आसा अशें म्हणून एक काउन्सिलर ताच्या फाटल्यान लागलो की ताका गार्लेंडींग केलें ना, हांगा ताचो पोर्ट्रेट लायलो ना म्हणून.
म्हाका दिसलें खूब बरें प्रेम हांगा छत्रपती शिवाजी महाराजांच्या बद्दल ह्या कावन्सिलरांच्या मदीं आसा जाल्यार इतकें सगळें बरें वातावरण आसतना आमी छत्रपती शिवाजी महाराजांचो पुतळो कित्याक उबारप ना आनी इतके सगळे नागरीक आसात आनी हांगा सगळे बरे हे आसात सगळ्यो गोश्टी आसात त्यो सांग्या वयल्यान कॉमेंट्स जाता म्हाका दिसलें की छत्रपती शिवाजी महाराजांचो जर मुद्दो आसा जाल्यार हांवें वचप थंय बरोबर आसा आनी आमी हो आयज डिस्कस जालो आनी एक बरें दिसता की जे मनशांनी फाटल्यान लागून छत्रपती शिवाजी महाराज म्हणजे आराध्य दैवत सकाळ फुडें आपूण ताची पुजा करता म्हणपी लोकच आयज म्हणपाक लागले की छत्रपती शिवाजी महाराजांचो पुतळो नाका ताका आमी हातून भितर ताचो फोटो लावया आनी गार्लँड करया हांवें म्हणलें की एखादे वेळ जर आराध्य दैवत आसा म्हणटा ताचे आमी सद्दां सकाळ फुडें म्हजे घरा कडेन आराध्य दैवत म्हणटा हांवें म्हजें मंदीर केलें तशेंच हांगाय जर कोणाचें आराध्य दैवत आसा जर जाय ओपन स्पेसीचेर आमच्या गार्डनान भितर ज्या जाग्यार आमची भुरगीं वतात सिनियर सिटीजन वतात थंय लोक बाकीचे सगळे सुंदर अशें वातावरण आसा थंय कित्याक पुतळो बसोवप ना हो प्रस्ताव हांवें सांगे नगरपालिका क्षेत्रांत भितर मांडलो आनी जे मनीस त्या चेअरपर्सनाच्या फाटल्यान रावताले की शिवाजी महाराज म्हजो आदर्श आसा म्हजें आराध्य दैवत आसा छत्रपती शिवाजी महाराजांचो इतिहास थोर आसा संपूर्ण भारतभर ताका लोक नांवांतले हें करतात म्हणजे ताका प्रेज करतात आनी तांकां गार्लँड केलें ना म्हणपी तोच मनीस आयज म्हणपाक लागलो नाका चर्चीच्या मुखार ना चर्च खूब पयस आसा आनी चर्च आनीक जर छत्रपती शिवाजी महाराजान भितर आसले जर जायत कितें प्रॉब्लेम जाता हांवें सांगलें कांयच ना आमची जर आसा जर जायत आमी गोंयान भितर इतकें बरें सुंदर अशें वातावरण आसा हिंदू क्रिस्तांव मुस्लीम सगळे भाव आमी एकठांय रावतात छत्रपती शिवाजी महाराजांचो पुतळो जर नगरपालिका क्षेत्रांत भितर खंयच्याय गार्डनान जाता ज्या जाग्यार प्रॉपर डिमार्केशन आसा कंपाऊंड वॉल आसा चर्च आनी हे गार्डन आसा ते तातूंत भितर बॅरियर्स आसा तातूंत भितर कंपाऊंड वॉल आसा अशा जाग्याचेर घाल्यार कोणाक कित्याक हे जाता पूण कांय थोड्याक दिसलें की छत्रपती शिवाजी महाराजांचे पुतळो हांगा लागीं आसप बरोबर जायना म्हणून ताका विरोध केलो पूण मेजॉरिटी ऑफ दी कावन्सिलर्स आउट ऑफ 10 6 जाणांनी छत्रपती शिवाजी महाराजांचो पुतळो घालपा खातीर अनुमती दिली आनी म्हाका दिसता की लोकांच्या सर्वसंमतीन हो पुतळो घालप जातलें एखादें शिवाजी महाराजाचो जो पुतळो उबारपा लागून जे आमगेले जी म्युनिसिपालिटीचो जो रेजोल्युशन जाल्लें तो आमी 6 जाणांनी हात वयर उबारून तो मान्य केल्लो आसा 5 जाणांनी इनफॅक्ट सो तो तूं विचारतसो तो ज्या लोकांनी अपोज केला तांचे मते तो शिवाजीचो पुतळो त्या जाग्यार नाका दुसरे कडेन खंय घातले जाल्यार तांकां ऑब्जेक्शन नाका सो पूण जो जागो आमी सजेस्ट केल्लो आसा इट इज अ व्हेरी मच सुटेबल प्लेस इन एवरी एस्पेक्ट कळ्ळें न्ही जाल्यार म्हाका दिसता की शिवाजीचो पुतळो जो आमी त्या जाग्यार ठरयल्लो आसा जो एक्झॅक्टली अपोजीट टू द चर्च देर इज अ म्युनिसिपल गार्डन एरिया कळ्ळें न्ही त्या जाग्याचेर शिवाजीचो पुतळो अशें उबारपाचो असो ठाम आमी निर्णय घेतिल्लो आसा आनी रिजोल्युशनाक तो पासूय बी जाल्लो आसा आनी कन्फर्मेशनूय मेळिल्लें आसा तुका कितें दिसता अशें कावन्सील की तुमची जी हें आसा बॉडी जी आसा ती टोटली फेलियरची दिसता तुमकां सी पळय कशें आसा आपली कुवत आसा तो पर्यंत आपली मजल मारूं शकता तुका जें थोडें कितें कळना कळ्ळें न्ही हांव फेलियर अशें म्हणना पूण तो थोडें कितें कळना जाल्यार कोण जाणकार आसा तांची ताणें इन्फॉर्मेशन नाल्यार कितें आपल्याक कळना जाल्यार विचारपाक जाय आशिल्लें बट आय एम नॉट सेयींग दॅट इट इज अ फेलियर एज सच पूण म्हाका दिसता की जे आपल्याक थोड्यो गोश्टी कळनात त्यो विचारपाक जाय आशिल्ल्यो आपल्याच्या वयर कोणी आसा हेड आसा जर दर म्हणलो इंजिनियर आसा COO आसा आमदार आसा नाल्यार दुसरे जे एबल कावन्सिलर आसा तांकां विचारून ते सगळे थोडी डिसिजन घेवं जाय जे करून वाद विवाद एवॉयड करूं शकतात हेतून कोणा म्हणटात हांव कोणाक म्हणना ताणें म्हाका अशें दिसता की ताणें म्हाका सरळ प्रश्न विचारला की फेलियर सो दिसता इट इज माय जनरल स्टेटमेंट टू एवरी कित्याक चेअरपर्सन म्हणटा तुमी नो आय एम नॉट सेयींग टू द चेअरपर्सन आय एम सेयींग टू द वन हू इज होल्डिंग द डेजिग्नेशन ते मागीर कावन्सिलर्स आसूं नाल्यार चेअरपर्सन आसूं नाल्यार इंजिनियर्स आसूं नाल्यार कोणीय आसूं संगम आमी आयज पयला मिटिंगे भितर जे श्वेता जे आसा कावन्सिलर आसा एक चेअरपर्सन आसले तेणी आयज जी भुमिका निभयली आसा आनी ती पळोवपाक गेल्यार विरोधी भुमिका आसली पूण जें कितें आसा सत्य भायर काडलें आसा हें कोणी करपाक जाल्लें हें सगळें हे कोण आसा पळय आतां चेअरपर्सन नाल्यार चेअरपर्सनाचो जो इंजिनियर्स म्हणले नाल्यार CO म्हणले हे सगळे मुद्दे तांच्यांनी उबारपाक जाय आशिल्ले की फायनान्शियली वी आर नॉट स्टेबल म्हणून म्युनिसिपालिटी जें आज श्वेतान केलां तें खरेंच गुणदायक आसा ताणें बरी स्टडी करून तें इन्फॉर्मेशन काडिल्लें आसा नो डावट अबाउट इट कळ्ळें न्ही आनी तें हें सगळें जालें तें एक पोस्टाक लागून जालें की हांगा पोस्ट घेवपाक लागून सो पूण
म्हाका दिसता की तें उलयलें तें सारकें फायनान्शियली इफ यू आर फायनान्शियली नॉट स्टेबल म्युनिसिपालिटी इज नॉट स्टेबल जाल्यार ते पोस्ट घेवन तांकां पोसप कशें उगीच तांकां फक्त नांवाक म्युनिसिपालिटी कामां आसा म्हणून तें योग्य न्ही म्हाका जाल्यार दिसता की आयची जें कितें मिटींग जाला तातूंत भितर जें आमचें ठरिल्लें आसा कावन्सिलान जें डिसिजन घेतिल्लें आसा की सेयींग दॅट की ओन्ली MSW 3 पोस्ट घेवपाचे ते सुद्दां आमकां लेबर शॉर्ट पडटात म्हणून ते सुद्दां डेली वेजीसाचेरच आसतले. पयलीं सद्या एक लास्ट मिटिंगेक पॉयंट जाल्लो की आमकां ड्रायव्हराची गरज आसा आनी एक लेबराची गरज आसा. बट काही एक अशे प्रॉब्लम जाले की आमकां खबर सुद्दां नाशिल्लें की ड्रायव्हर इंटरव्यू चलता म्हणून आनी इंटरव्यू जाली आनी सगळें जालें. बट जेन्ना आमी एक एप्लिकेशन केलें आनी म्हजो ते ड्रायव्हर घेवपाचेर अपोज आशिल्लो. अपोज म्हाका ड्रायव्हर घेवपाचो लेबर घेवपाचेर नाशिल्लो. म्हाका अपोज इतल्यानूच आशिल्लो की सद्या आमची म्युनिसिपालिटी 3 टायम्स लॅकिंगान आसा. जेन्ना आमची म्युनिसिपालिटीक आयज 15 लाख जाये पर मंथ त्या जाग्यार आमचे फक्त 5.5 लाख आमकां म्युनिसिपालिटीक येता. आनी त्या कारणान आज आमी इतली बुडीत खात्यान आसतना आमी हे एक्स्ट्रा लेबर घेवप ड्रायव्हर घेवप स्टाफ घेवप हें म्हाका इतलें योग्य तरी दिसना. तशेंच पळोवपाक गेल्यार आज आमचे कितलेशे स्टाफ रिटायर जाल्लो आसा. त्या स्टाफाचो कमीच कमी म्हळ्यार 1.5 कोटी सुमार एप्रॉक्सिमेट व्हॅल्यू तांचो 1.5 कोटी जाता. तो आजून ग्रांट्स आमकां खंयच्यान मेळिल्ले ना. परत आमचे EPF आसा. आमचो सॅलरी 3 म्हयने डिले जाता. 3 म्हयने डिले जाल्ले कारणान आमकां विथ इंट्रस्ट आमकां EPF भरचो पडटा. तशेंच आमची म्युनिसिपालिटी ओन्ली सॅलरी दिवपाचेर काम करना. आमची इलेक्ट्रिसिटी बील आसता, वॉटर कनेक्शन आसता, तशेंच कॅथलीक सिमेंट्री आसा, पयलीं टावन हॉल आशिल्लें, अशी खुबशी डेप्युटी कलेक्टर आसा जेचे सगळ्याचे बील आज म्युनिसिपालिटी बेर करचें पडटा. आनी इतलें सगळें करून सुद्दां आमची म्युनिसिपालिटी आज 3 टायम्स लॅकिंगान आसा. आनी जें आमकां कशेंच पॉसिबल ना की न्यू स्टाफ आमकां रिक्रूट करप. तेच भशेन आमकां खुबशे स्टाफाची गरज आसा. आनी जेन्ना हांव चेअरपर्सन आशिल्लें तेन्ना हांवें DMAक लेटर सुद्दां केल्लें की आमकां स्टाफाची गरज आसा, इतलें पोजिशन वेकंट आसा आनी आमकां जाय आसा. बट काही ते फॉलोअप नेक्स्ट चेअरपर्सन कोण जाले तांच्यांनी फॉलोअप केलेच ना आणि ते फॉलोअप करूना कारणान अजून पर्यंत आमचे स्टाफ सुद्धा कन्फर्मेशन आयले ना आणि इतले आशिल्ले स्टाफ कन्फर्म जावना आणि त्या भायर म्युनिसिपालिटीची इतली स्थिती इतली बिकट आसा आणि त्या स्थिती भितर आमी न्यू पोजिशन घेवप म्हणल्यार म्हाका तरी ते योग्य दिसना आशिल्लें म्हणून म्हाजो ह्या पोजिशनाचेर अपोज आशिल्लो. ॲडमिनिस्ट्रेशन कॉलॅप्स कॉलॅप्स टोटली कॉलॅप्स म्हणल्यार आज अशी स्थिती जाल्ली आसा की 3 म्हयन्या एकदां सॅलरी जाता. आज आशिल्ले वर्कर आज रिटायर जाल्ले जे स्टाफ आसा तांकां आतां रिटायरमेंट टायमार कितें एक धंदो करतले म्हणल्यार तांचे कडेन कांयच पयशे ना. तांकां जे कितें ग्रॅज्युएटी मेळपाची आसा ती आजून पेंडींग आसा. हें सगळें करपा लागून आमकां चेअरपर्सनाची एक्टीव रावपाची सामकी गरज आसा.